आज ग्लोरिया के पापा के बर्थडे सो आम्ही आता डेकोरेशन कोताय सो हे आता हॅपी बर्थडे टॅग गायला हॅपी बर्थडे पापा ओके सो आता यो होली आळाय सो समथिंग न्यू कित्याक सदां लायट घान कोताय सो यो होलियो पयलीं डेकोरेशना बीन उजा कोता त्यो हांवें प्रिंटेस्टाचेर चोयल्लें सो आख्यो फूल लांबोवपाच्यो हिंगा आनी मागीर ताका सकयल बलून्स लावपाचे हांवें बाबा राव आतां हे मल्टी कलर बलून्स घेयले तितून जायते बलून्स आय समथींग 150 पॅकेट आनी तशें होलयांचें पॅकेट घेयलो आहा होलयांचें पॅकेट घेयला सो ते सगळें लांबोवपा थिंगा आनी ताका बलून्स एड करपाक ओके सो आतां डेकोरेशन स्टार्ट करुया सो आतां ही होली एश को सोडपाची आख्खें फूल हें कोल म्हणटरी ती ओपन जाता आनी हांवें एका हिंग वयर टाय कोरल्या स्टीक करपा जाय तर नाल्यार स्टेपल मारूं आतां ओके सो दाटेन घायल जाल्यार मातशें बरें दिसतलें ओके ग्लोरिया हेल्प कोता पापाके एका बाबा दी तेश को कोनाय डेकोरेशन करपाक थँक यू तांकां कर्ल्स दिले शेप्स दिल्या सो ती शेप्सांचे मातशें ताका डिजायन येता आनी हांवें ताका सकयल बलून्स लायले अशें ओके ह्यात लायनी लायट येयले म्हणटरी कंप्लीट करून म्हणटरी बरें दिसतलें मातशें हिंगा लायटी प्रॉब्लम जाता चल ओके आनी ताका सकयल हांवें स्टेपल मारले कित्याक ते पड्डे आसन ओके आतां हें सगळें कंप्लीट कोताय हांव आनी ग्लोरिया केक ही आतां ब्लॅक एंड व्हायट ऑर्डर कोरली रॉयल फुड्सांसून रॉयल फुड्सांच्यो केको आमी ऑर्डर कोताय म्हाका तेंगे लायक जाताय चड हेंय बीन आसनाय गोड सो आतां आमगे डेकोरेशन कंप्लीट जाला आख्खें फूल आतां आमी रावताय तेगे पापा कॉल कोतलो आनी आमी केक कट कोतो म्हूण Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So Gloria ready हा आपूण हावपा पापा लायना आसतना सो आतां ते लायतले ते सांग हॅप्पी केक कट करपा बीन सो आमगे व्हिडिओ मातशें लायक आनी सबस्क्रायब कराय आनी शेरूय कराय थँक्यू